कोण मोगली बायका ना ती कशें हो रोड मदीं येता न्हू त्या सायड हांगा स्प्रेड जाता काम करी सायन बोर्ड ना कांय ना कांय ना त्याला भरपूर एक्सिडंट जाले आतां ऑथॉरिटी सुद्दां कांय हेजेर लक्ष दिना. हय लेबराचेर मारले तेणें तेंचें कांय ना बोर्ड ना कांय ना काम करता कितें लावजाय न्हू सायड बोर्ड कितें कांय ना कांयच ना. हो स्ट्रीट कोण वयतालो. म्हाजें नांव सुरज गरड. हांव एक्झॅक्टली हांगा खुर्सा कडेन म्हणटा थंय आसा. मातशें देवळेन हायवेचें काम चलता. हांगा हायवेचें काम चलता आसतना तुमी पळयलां आसतलें जेन्ना एक डांबरीकरण जाता ते कॉन्ट्रॅक्टरान एटलिस्ट खंय तरी सायनबोर्ड लावपा जाय. हांगा सायनबोर्ड तशें कांयच ना आनी लोकांचें हें जाता जेन्ना रस्ते चकाचक चकाचक जाता तेन्ना लोक म्हणून सामके गाडी स्पिडीन वयता आनी तेंचो कंट्रोल जाता कंट्रोल ना जाता. आतां तुमी पळयलां आसतलें जो एक लेबर क्रॉस करतालो हे सायडीच्यान ते सायडीच्यान वयतालो आनी एक टू व्हिलर येयले आनी ताका डायरेक्ट मारलेली आसा आनी त्या एका लेबराचे तकलेक आनी पांयांक मार हें जाल्लें आसा. हांव जे कॉन्ट्रॅक्टर किंवा जे इंजिनियर आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता कितें म्हणून जेन्ना असलें काम चलता खंय तरी सायनबोर्ड मारचें जेणे करून जी व्हेकल येता पळय न्ही ते मातशें स्लो डावन जातले आनी असले बारीक बारीक एक्सिडंट हे जावचे ना. ही मातशी सरकारान किंवा ते जे कोण इंजिनियर आसा PWDचे इंजिनियर हांकां शिस्त म्हण लावची म्हणजे कितें ताकीद दिवची कितें सायनबोर्ड मारचें आनी मागीर काम सुरू करचें. नाजाल्यार लोक कितें करता बरो चकचकीत रोड दिसलो म्हणटकूच स्पिडीन वयता आनी मागीर सरकाराकूच दोश दिता आनी आपल्याक दोश दिना आनी मागीर कॉन्ट्रॅक्टराची मातशी जबाबदारी आसा तेंच्यांनी सायनबोर्ड दवरचो कितें जेणे करून असले रोड हें करता आसतना. वो साइड में क्रॉस करके गया गाड़ी देखा नहीं उसने. अभी मार लगाया उसको. नहीं नहीं उसको भी लेबर को मार नहीं लगा. लगा पूरा पैर टूट गया. पैर टूटा. किधर से है वो? कौन सा गांव से? बिहार से.